जून हो पावसाळो म्हयनो पूण अंदू जून म्हयन्यात कडक वत पडला। येता त्या काळात उदकाचो उणाव जावपाचो हुस्को वाडत आसा। उत्तर गोंयच्या चडशा वाठारांनी पिवपाच्या उदकाची पुरवण करपी अंजुने धरणाचो जलाशय सुकपाच्या मार्गार आसा। पावसाक आनीक कळाव जाल्यार ताचो उदक साठोवपाचेर परिणाम जावपाची भिरांत पातळ्ळा। अशें घडल्यार फुडें कितें करपाचें हाचेर प्रस्नचिन्ह निर्माण जावपाक लागला। आता आमी जे पळयतात फाटल्यान आमचो जो अंजुना डॅम जो केरी वाठारान आसा आनी हो एक मेजर डॅम, तातूंतल्यान दिवचल तालुको तशेंच सत्तरी तालुक्याक उदीक सप्लाय जाता आनी सद्या आमी पळयतात की तो सामको सुकलोलो आसा। हेजें कारण म्हणल्यार आतां ऑलमोस्ट जून, मिडल ऑफ द जून आमी आसा आनी अजुनूय पावस ना, सामकें कडक अशें वत पडटा आनी आमी पळयतात की पावस हो नाच जाल्लो आसा। पूण हांगा जो डॅम जो भरता तो ह्या 15 दिसांक जे पावस पडटा मोठ्या प्रमाणान तातूंत हो डॅम भरता। पूण आतां सद्या पावस नाशिल्ल्यान हो सामको सुकलोलो आसा आनी हेजो जो इफेक्ट आसा तो फुडें आमकां दिश्टी पडटलो। कित्याक तर ह्या डॅमान उदीक नासल्या कारणान हेजें जे इरिगेशनाक ह्या डॅमांतल्यान उदीक वता तशेंच लोकांक वॉटर सप्लायूय जाता आनी हे दोनी कारणां आसल्यान हांगासर उदीक सद्या कमी आसा आनी फुडल्या वर्सा दिश्टी पडटलो। कित्याक तर आतां सद्या लोकां कडेन थोडें उदीक आसा आनी आतां जो रिपोर्ट आयला आमी पळयला की सादारण 15 दिसाचें उदीक ह्या डॅमान उरलां अशें आमकां कळटा। हे विशीं हुस्को उक्तायत येवपी काळात जावपी परिणामाचेर पर्यावरण तज्ञ राजेंद्र केरकर हांनी चड म्हायती दिल्या। पळयात। नैऋत्य मान्सूनचो पावस जो आसा तो दर वर्सा प्रमाणे यंदा सुरू जालो आनी जवळ जवळ 2-3 दिसांनूच पावस परतो गायब जालो आनी आयज सगळो गिमाचे दीस कशे आमकां दिसपाक लागलेले आसा। हो पावस खंय पडटालो म्हणजे कांय कडेन तो घसघश्यान लागूंक शकता, कांय कडेन दुष्काळ येवपाची चिन्नां निर्माण जाल्लेली आसा। आमच्या गोंयांत एकंदर ह्या अल निनोच्या प्रभावाक लागून दर वर्सा ह्या कालखंडान घसघश्यान लागपी मान्सूनचो पावस जो आसा तो गायब जाल्लो आसा आनी आमची जी हंजुणे धरण आसा जे दिवचल, सत्तरी आनी बार्देस वाठाराक पिवपाचें उदक दिता तेची परिस्थिती सामकी भयानक जाल्लेली आसा। कित्याक ह्या जलाशयांतलें उदक जें आसा हें प्रचंड प्रमाणांत आटलेलें आसा। त्याच परीन साळावलीचो जो जलाशय आसा जो दक्षिण गोंयांतल्या लोकांक पिवपाचें मोठ्या प्रमाणांत उदक दिता, पंचवाडीचो दिता किंवा आपल्या चापोलीचो जलाशय काणकोण वाठारांत उदक दिता, हांची परिस्थिती जी आसा ही दिसान दीस गंभीर जायत आसा आनी एकंदर गोंय सरकार ह्या प्रश्नाचेर जर गंभीर जावंक ना आनी येणाऱ्या कालखंडान आमच्या समोर जे पिवपाचें उदक आनी शिंपणावळीच्या उदकाचो जो प्रश्न निर्माण जातालो त्याचें नियोजन करपा खातीर जर मात लेगीत चूक जाली जाल्यार तेचे दुश्परिणाम आमच्या हांगासल्या शेतकऱ्यांक, आमच्या बागायतदारांक भोगचे पडटले। मजगती आनीक 15 दीस हीच परिस्थिती आसल्यार आमकां उदकाचो उणाव जावं येता। पर्यायी सोय तयार करपाचेर भर दिवपाची मागणी उदका स्त्रोत मंत्र्यान केला। आयकात तांकां। तुवें पळयलें आसात वॉटर मॅनेजमेंट आतां म्हणजे जुनाचो 15 जालो, गेले खूब वर्सां आमी पळयताले मे 15 आमकां शॉर्टेजीस पळोवन गोंयान भितर हाहाकार जातालो। अजुनूय 1 म्हयनो पावसाचे डिले जाल्ले आसतनाय वॉटर मॅनेजमेंट जाल्लो आसा। आमकां चिंता आसा, म्हणजे लोकांक अपील आसा की जे उदक तुमी बाकीचे ड्रिंकींग वॉटर सोडून बाकीचे यूज करपाक मेळटा जर जायत पर्यायी वेवस्थान करपाचें, कारण आमकां आतां अजून पर्यंत वॉटर शॉर्टेजीस खंय मेळना। जुनाच्या 15 तारखेर पसून आमकां अजून पर्यंत भरपूर प्रमाणांत सगळ्याक 24 तास ज्या ज्या जाग्याचेर मेळटाले तशें शॉर्टेजीस अजून जाले ना। पूण आनीक 15 दीस जर अशेंच गेले जर जायत जाल्यार आमकां वॉटर शॉर्टेजीस आसतल्यो। म्हणून आमी गायडलायन्स डायरेक्शन्स दिल्ले आसा। आयज फाल्यां गायडलायन्स सगळ्या म्हज्या डिपार्टमेंटाल्या डिविजनांतल्यान वतल्यो आनीक आमकां वॉटर युसेज आसा ती कर्टेल करपाक जाय। व्यर्थ जें उदक वता व्हेहिकल धुवपा खातीर किंवा फरशी धुवपा खातीर, गार्डनिंगा खातीर, बाकीचे नॉन ड्रिंकींग पर्पज उदक आसा तें आमकां सेव करपाक जाय। म्हणून म्हजें अपील आनी गायडन्स आमचे गायडलायन्स सगळ्याक वतल्यो। सगळ्यांनी बरे ज्युडिशियस उदकाचो वापर करपा खातीर जातलें। आतां पर्यंत आमकां उदकाचो टंचाई तशी खंयच पावली ना। 1 तारीख न्ही, आयच्यानूच आमी गायडलायन्स दिल्ले आसा, म्हणजे आमकां आनी 1 म्हयनो उदकाचो सांठो मेळटलो। पूण तरी आसतना आमकां चिंता आसा की एखादे तरी आसतना लांबले जर जाय जाल्यार येना। गोवा 365 खातीर महेश गोयेकार, डायलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर।